हांगा सगळ्यांचे हांव स्वागत करता आणि आयज सावर्डे 17 नंबरची कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा तो भारतीय जनता पार्टीचो कॅन्डिडेट मोहन गांवकर हाका हांणी आयज आमच्या बेताळ देवान पांयां पडोन देवाचो आशिर्वाद घेवन आयज प्रचाराक सुरवात करता आनी तशेंच आयज फॉर्मूय भरता तेन्ना ह्या सावर्ड्या मतदारसंघाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक सांगता तशेंच सगळ्या वोटर्सां कडेन मागता की ताका मोठे संख्येन वोट्स करून विजयी करचो. देव बरें करूं. सगळ्यांक नमस्कार. आमकां सगळ्यांक खबर आसा की येता त्या 20 तारखेक जिल्हा पंचायतीचें इलेक्शन आसा आणि त्या दृश्टीन सगळे कडेन इलेक्शनाची सुरवात जाल्ली आसा आणि आमच्या 17 सावर्डे ह्या मतदारसंघ जो आमचो आसा जिल्हा पंचायतीचो जो मतदारसंघ आसा तो एसटी खातीर राखीव जाल्लो आसा आणि ताची उमेदवारी आमच्या मोहन गांवकर हाका मेळिल्ली आसा. आज आमी सगळीं म्हणजे तिनूय पंचायतींतल्यान आमचे कार्यकर्ते आसले, सरपंच आसतले, सगळ्यांनी आज येवन हांगसर आमच्या बेताळ देवा कडेन आमी नाल्ल दवरून आज प्रचाराची सुरवात केल्ली आसा. आतां 11 वरांचेर वचून आमी फॉर्मूय भरपाची आसा आणि आमची रितसर सुरवात जातली. सगळ्यांक विनंती आसा की आमच्या तिनूय ज्यो पंचायती आसा त्या तिनूय पंचायतींनी आमकां ज्या प्रमाणे भारतीय जनता पार्टीक सदांच यश मेळिल्लें आसा, ज्या पद्दतीन लोक सगळे भारतीय जनता पार्टीच्या फाटल्यान राविल्ले आसा, म्हाका 2 टर्म हांवें काम करता आसतना म्हज्या फाटल्यान रावले, त्याच प्रमाणे सगळ्यांक विनंती आसा की तांणी सगळ्यांनी परत एकदां आमी भारतीय जनता पार्टीचो आमचो जो कॅन्डिडेट मोहन गांवकर आमकां निवडून दिल्लो म्हणजे कॅन्डिडेट जो दिल्लो आसा ताका आमी भरघोस मतांनी निवडून हाडुया अशें हांव सगळ्यां कडेन अपील करता. आनी सगळीं जाणां एकजुटीन रावन आमी काम करुया अशें सगळ्यां कडेन मागता. सगळ्यांक देव बरें करूं.